ते गोडीभर आमचे दोडे बंद एवढा या मागण्यात आम्ही आयल्या किती मागोवंक आयल्या काय देवाचे हाजीरपण हे वेळार आमकां चड गरजेचें देवाच्या हाजीरपणान आमचे हाजीरपण जावं हे वेळार ही गोडी हो वेळ त्या जाग्यार आमच्या देवाचे सव्य सारखलो ताची खोशी ताचो मोग ताची दया हे वेळार आमी ओळखून घेवया देवाचो मोग धांवन आसलेलो सागर निशेलेल्या काडसाक घुसवण दिता घोटाय दिता सांडलोले शिडयांक सोदून हाडटा हो देवाचो मोग आमच्या भितर उत्पन्न जावंक गरज देवाच्या मोगान आमी बरोवंक गरज आसा मागीर पावलो आमकां सांगता तुजे दाय आसतलो बाबाट बोरवोसो आनी प्रिती मोग पूण बाबाडत लोपयस जातलो गोडी बोरवोसो उडोवन वयतलो पूण तुका प्रिती मोग आसा जाल्यार तो मोग सदांच तुजे दाय रावतलो कित्याक देव जावन आसा मोग आनी हे मोगाचे काडीज घेवन आपल्या भुरग्यांक देव रावता आपली बरी खबर दिवन एवढ्यार आमचें मोल देवा फुड्यान धाडून ताका आराधन करूंक महिमा दिवंक ताचो शुभ संदेश आयकून आमचे जिवीत मिठायेर घालूंक देवाची कृपा आमी मागुया हे सोमानभर हांव जियेलां 8 दिसांनी आयज परतून ह्या मागण्यात आयलां जायत घडये म्हजें जिवीत देवाक जाय ते भाशेन जावंक ना देवाचे खोशेंत हांव जिवंक ना देवाचे आज्ञा हांवें पाडूंक ना देवान म्हाका आपल्या सारक्याचेर वचला आपलो मोग करूंक आपली सेवा चाकरी करूंक आनी मेल्या उपरांत सुर्गीचें सूख आमी जोडूंक ही ताची खोशी जिविताचे कार्यान आमी करूंक ना हे वेळार आमचे चुकीचे बोगसणे आमच्या मोगाड बापाशी आमी मागुया मोगड बाबा हांव चिंतना तुका जाय ते भाशेन हांवें चिंतूंक ना म्हजें मानाचें पातक हे वेळार म्हाका बोगस बाबा मोगळा हांव पळयतना हे म्हजे दोळे नितळ निर्मळ वस्तू पडूंक ना हे दोळ्यांनी हांवें जायते वायटूय पडयलां नेस्पसत हे म्हज्या कुडीच्या सांद्यांच्या दोळ्यांचे चुकीचे बोगसणे देवा हे वेळार हांव मागता देवान म्हाका कान दिल्यात बरें आयकूंक पूण हे समानभर हांवें बरें आयकूंक ना ताचे कशे परमणे ताचे उतर आयकून हांवें म्हजें काडीज ताच्या उतरान ताच्या मोगान बरोवंक ना वेळार हे कानाचे पातक आमी ओळखून घेवन मागुया देवा लागीं बापा म्हाका बोगस देवान म्हाका हात दिल्यात पूण हे हात हांवें जायते फावटी
हातांचो हांवें दुरुपयोग केला आणि ह्या हाता वरवीं म्हज्या भाव म्हज्या भयणीचेर हांवें थापट मारला त्या हातांनी हांवें पातक केला असल्या बानपासान तूं आसा जाल्यार देवा लागीं मोक्षाणें माग देवान तुका तोंड दिल्लें आसा आनी हें तोंड आमचें उलयता देवाचें उतर आमकां सांगता एकेच झरींतल्यान दोन भाशेचें उदक भायर सरोंक नचो बरें जाल्यार वायट जाल्यार वायटूच भायर सरोंक जाय खारें जाल्यार खारेंच भायर सरोंक जाय म्हज्या तोंडांतल्यान जायती फावटी ही उतरां भायर सरल्यात ती बेमर्यादेची जाल्यात म्हज्या जिवेन हांवें पातक केल्लें आसा ते देवा लागीं मोक्षाणें मागून भितर जावं म्हज्या काळजाचे हांवडे केन्ना सोरना तसलो समदीर कितल्यो उस्क्यो कोणत्यो म्हज्या काळजान भरोन आसा आनी हे काळीज आयज जोड जावन गेल्लें आसा काळजाचेर एके भाशेन हांवें चिरो दवरल्या भशेन काळीज जाला मनशाची उतरांचो परिणाम म्हज्या काळजान भितर भरोन आसा मनशांचो वेव्हार हांवें म्हज्या काळजान धरून हांवें म्हजें काळीज जोड केल्लें आसा जेन्ना हांव मागण्यात येता देवाक उलो मारता पूण म्हज्या काळजान भितर कांयच रिगोना देवा काळीज हे म्हजें हे वेळार नितळ कर म्हज्या काळजाक सुटका दी देवा ते वेळार देवाचें बरेपण हाजीरपण ताचो मोग ओळखून घे आनी तुज्या काळजांतल्यान उजार देवा लागीं देवा प्रिती मोग तुजो दुनिया प्रीति मोग तुजो दुनिया एके वावती चोरी सारको वावत वेता प्रीति मोग तुजो दुनिया एके वावती चोरी सारको वावत वेता प्रीति मोग तुजो दुनिया एके वावती चोरी सारको वावत वेता मोग तुजो दुनिया दी आमकां तुजो मोग या जिविता आमी चलच्या मोग तुजो दुनिया दी आमकां तुजो मोग या जिविता आमी चलच्या मोगण बापा हो तुजो प्रिती मोग म्हज्या काळजांत उत्पन्न जावं दी तुज्या प्रिती मोगाचे बी म्हज्या मनान दिवं दी आख्खो संवसार हांव जोडीत आनी म्हजो आत्मो तूं रिबाडीत जाल्यार म्हाका कसलो फायदो देवा हे वेळार हे म्हजे मागण्यान मन आनी काळीज शांत कर तुज्या प्रिती मोगान ते उलोवपाक नितळ कर तुज्या काळजांत ते वेळार जागो घे देवा
मागे बेडार देवाचे उतर तुझ्या काळजात बसो ना. देवाचे उतर तुझ्या मनात तुका सजबो ना. कित्याक तुझ्या भितर जी स्वाद देवाची असली ती आज तुवें संवसाराक आनी देवसाराक दिल्ली आसा. इतले काळीज हलते जावंक जाय असले देवा मुखार, पूण आयकोता आयकोता तुझे जिवीत खूंय आसा, खूंय तूं पावला. देवा खंयची मनशां लायक जाता काय? म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारतात ती ताचे उतर पाडून आपल्या जिवितान पवित्र आत्म्याची फोडां उत्पन्न करतात ती. आयज तुझ्या भितर पवित्र आत्म्याची फोडां आसात. तुझ्या भितर पवित्र आत्मो जीवन फोडां उत्पन्न करतात. तुम्ही एकामेकाक भाव भयणां एकामेकाक मेळटा तेन्ना तुम्ही तांकां संतोष दितात. एकामेकाक मेळटा तेन्ना तुमकां खुशालकाय मेळटा. देवाचे उतर आमी कित्याक शिकता? कित्याक देवाच्या उतरान देवाचो आत्मो आनी जिवीत आसा. जेन्ना मनीस सांडलेलो तेन्ना देवान स्वर्गार्थान आपले उतर धाडले. पिडेन कश्टान त्रासांनी पडलेलो तेन्ना धोळडीरपणान मनशांनी देवाक उलो मारलो आनी आट्या बिड्यांनी देवान ताका ताचे आटे बिटे पडून ताचे गोश पडून देवान उतर धाडून ताका बरी केली. हे उतर आयज वेळार तूं आयकूंक आसा. हे उतर तूं ह्या वेळार आयकून जिवीत बदलूंक आसा. हे उतर आयकून तुझे कुटुंब तुजो घराबो सारखे करचे आसा. भाऊ भयणीनो, जेन्ना आमी जाय ते देवा लागीं मागता देव आमकां दिता, पूण वस्तू दिवन जर तुजो आत्मो हेमकोणाची वाटेर आसा जाल्यार तुका ह्यो वस्तू स्वर्गार पावोवच्यो ना. देवान तुका सर्वीस मागली सर्वीस दिली, घर मागले घर दिले, देवान तुका गाडी मागली गाडी दिली, तुझ्या भुरग्याचो फुडार बरें जावंक मागले, देवान तुजो भुरग्याचो फुडार बरो केलो. पूण तूं काडूंक आसा. आयज पासून तुजे लागीं पासपोर्ट ना स्वर्गार वचपाची. तुजी संवसाराची पासपोर्ट हांगा सोंपतली, पूण स्वर्गेची पासपोर्ट जेन्ना तुजे लागीं आसा जाल्यार स्वर्गा वयली ट्रेन तुका स्वर्गार घेवन वयतली. तुझे जिवीत देवाच्या हातान दी. मन शांत कर. देवाचे उतर आयकूंक करपाक ये. बेश्टे बसून टायम वगडाय नाका. बेश्टे रावन देवाचे उतर कांय न्ही जाल्ल्या भाशेन करी नाका. देव तुझ्या मागण्याचो तुवें आयकलेल्या उतराचो तुजे लागीं हिशोब मागतलो तेन्ना तुजे लागीं कांयच आसचें ना. Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Jesu. Hallelujah. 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 कशी आसा?
एकामेका फुडें यायचे एकामेका फुडें कितें सांगपाक जाय कितें सांगपाक जाय जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता कितें करता कोणाचो कोणाचो मोग करता हा तुझो तुझोच मोग करता भाव भयणाचो सगळ्यांचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेन्ना तुम्ही मागण्या घेतात मागण्यात बसता तेन्ना येवन एकामेकाक तुम्ही हात दिवन म्हणटा जेजू तुजो मोग करता म्हणटाय प्रेज द लॉर्ड येयली बसली उठली परतून घरा गेली हालेलुया अशें जाता मागण्या कित्याक काडूं जाय किंगा 2 वरां दिसली कित्याक काडपा जाय हा कित्याक काडपा जाय 2 वरां दिसली हालेलुया कित्याक काडपा जाय काजारा गेली दीस गेली काजारा मागीर कित्याक रावता कित्याक रावता तो वेळ दिता हो वेळ दिता Praise the Lord. अगर सर्वांनी देवाचे तो सांगतालो जेजू आणि जेजू ताका सांगता पुलीस उद्या वरवीं न्हय देवाच्या उतरा वरवीं जियेतात पुलीस म्हणटाना भाव भयणीचो आत्मो ही पुलीस आत्मो की देवाच्या उतरा वरवीं जियेतात हे आत्म्या जियेपाक देवाची ताकद जाय देवाची शक्ती जाय नाजाल्यार आत्म्या वाटेर जशी रेड सिग्नल मेळटा तेन्ना हो आत्मो मुखार पावना ह्या आत्म्याक निराशेपण येता आत्मो म्हळ्यार भाव भयणाचो मनीस आमकां कूड आसा ही कुडीक कोणूय चलयता ही कूड जशी ताका चलयता ती कुडीक चलयता तशी कूड धांवता कुडी गोडे कांय ना पूण आमकडे आमकां आसा ते आमच्या आत्म्याक कित्याक आत्मो उलयता आत्म्याक भावना आसा आत्म्या कडेन देवाची पदवी आसा हेच पासून जेन्ना आत्मो अस्पूत जाता तेन्ना ताका देवाच्या जिव्या उतराची गरज आमी देवाचें उतर आयकता पूण आत्म्यान भितर मागीर सोदूंक गेल्यार कांयच आसना हालेलुया आमी चिंतता देव आमकां बरें करतलो देवान आमकां बरी केली देवान आमकां बरी केली देवान आमकां भोगसोडे दिले देवान आमचो मोग केलो देवान आमकां आपल्या पुताच्या रोगतान दूध काडली आमी आयज पासून मागताय जेजू म्हाका तुगे अमोलीत रोगतान धुय तूं एकलो खूंय आसलोलो अमोलीत रोगतान धुवपाक हा खूंय आसले आयज भाव भयणीनो जायती असली मनशां आसात पवित्र पुस्तकांच्या बरयलां तें स्वता मानपाक रेडी थोडी मानतात पूण आपल्या जिविताचे कार्यान त्या उतराक त्या बियाक अधिकार दिनात संवसारी मनशां कडेन जियेत आसतना आयचे शिवर्तमान आमकां सांगता उजवाडाच्या मनशां परस संवसाराची मनशां तेजवंती आसतात हुशार आसतात उजवाडाच्या मनशाक कांय कोण मारून वयतात आपल्या जिवितान कितें घडटा तेन्ना उजवाडाच्या मनशाक जे भावार्थी मनीस आसात ताका कांय न्ही कोण माडयतात कांय न्ही कोण ताच्या होकमानान कोणातल्या उतरां भायर सरून ताका अपमान करूंक रेडी आसतात कित्याक संवसारी मनाचो लोक आयज देवाचे बी वाडोवंक दिनात
हेच पासत देव सांगतात चतुर राव गरज घालतल्या शिवा भाशेन देवसार तुमचो दुस्मान तुमच्या जिविताचो नाश करूंक विरोध आसा. चतुर रावंक जाय आमी, चतुर रावंक जाय. कित्याक इतली वर्सां हांगासर आमी देवाचे उतर शिकयले. आतां म्हाका मन पासून ना हांगा शिकोवपाक. कित्याक जे बी ओपला ते आमकां जेजू सांगता ते पीक मेळोवंक जाय, पीक दिसोंक जाय. आमी अशा शेतांत गोरचे शेतांत आमी आमचे शेत रोयलोले आसा. आतां ते शेत रोवन आमी सुसगारा आसा. पूण ते शेत देवाचे कृपेन वाडोन व्हड जावन आतां ताका गुळगुळीत गोटे भायर सरलेले आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पूण आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जियेतना भावार्थी मनशां मेळटा आसतना आमकोडे एक देवाचो सोबत ना, सोबत ना. हय हय कितून माताय आमी हय एकामेकाचो मोग करूंक नको. प्रेज द लॉर्ड. भाव भयणीनो, जेन्ना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता एकामेकाचो मोग करात. कितें सांगता? एकामेकाचो मोग करात. कशी करूं जाता मोग? कितू कोतोली मोग? जालें उतर दिल्या जालें? हा उलय नाही. मसाल गोड आंबट लागलो. जायत्या जाणांच्या खाडसाक उतर आपणोक नाका. ब्रादर कितें करता? आशिता आमच्या खाड आसा तो हातोत्ता. पूण भाव भयण तो जाणा जाय जे उतर तुज्या काळजाक लागला तेच फळां प्रोड्यूस करतले, फळां निर्माण करतले. जे उतर तुज्या काळजाक आपडला तेच उतर तुज्या काळजान भितर बदलावणी हाडटले. आनी जे उतर तुज्या काळजाक लागूंक ना पूण भायल्यान बरें दिसला ते उतर पोडादीक जावचें ना. खंयचे उतर जे आमच्या काळजाक लागता उतरा वरवीं काळीज चेंज जाता, बदलता. जायते लोक काळजाक येयना ते उतर बेश्टेच दवरता भायल्यान. आनी कोण वता मागीर? कोण वता ते उतर? तुमकां जाय देवसरान वयलो उतर? एक पासो देवसरा दिवपा देवान दिला उतर. हे संवसारान उतर धाडला ते देवसराक दिवपा दिला. हो देवाच्या भुरग्यांनी वाडोन ग्रेस जावपाक देवान आपले उतर धाडला. कितें जावपा धाडला? हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजू, आर्गां जेजू. चिवड देवाचे उतर आमी ह्या वेळार घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 2 Timothy. दुसरो तिमोथाक बरयल्ली चीट 3 विस्वर 15 आनी 16. आर्गा जेजू. हालेलुया, हालेलुया. जागृत रावया. Praise the Lord. वाच. आमेन. कितें म्हणला? ऐकू येता? ऐकू येता तुमकां? ऐकू येता न्ही? कितें वाचिलां? जागृत रावाय बाबा, जागृत रावाय, जागृत रावाय. देवान आयज तुमकां वेळ दिला प्राचित करपाक. काल गोडे वेळ मेळचो ना. आयज मन बदली करात.
फाल्यां रावू नाकात. आयज देवाच्या मोडयांत रावात. न्हिदतना उठतना काम करतना देवाक वाखाणीत रावात. देवाक दिनवासीत रावात. कित्याक वेळ आसून वेळ तुमच्या जिवितांत देवान दिला जाल्यार तुमकां वेळ मेळना जाल्यार तुमकां हे पिराचीत करपाक तुम्ही सैनानार येवपाक परतून देवाशी येवपाक बेश्टोच वेळ पेड्यार करनाका. बरी भाशेन आयकात. ते उतर तुमकां तुमकां जिवीत जातले. ते उतर तुमकां तुमच्या भितर पवित्र आत्म्याची व्हडा निर्माण करतले. देव स्वर्गासान आतां कांय धाडचो ना. स्वर्गासान देव आतां कांयच धाडचो ना. सगळे धाडून देवान आमच्या जिविताचो केतलो कसो एक पवित्र पुस्तकान घातलेले आसा. तूं तितून वच आनी जिवीत सारकें कर. ते उतर घे. देवा बापाक वाखाण. देवाची महिमा तुझे सगळे ग्लोरिफाय जातली. देव तुझे कितें तूं उतर घेवन कितें मागता ते देव देवाचे दूत तुज्या सांगाताक फिरोंक लागतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी फकत देवा कडेन मागता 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 पूण आमकां ते कळना कितें मागता कशें मागता. उतर तुका लागींच आसा ते उतर उलोवपाक जाय. उतर तुज्या तोंडार आसा ते उतर ते उलोवन काळजान भितर घालूंक जाय. काळजान भितर आसलेले उतर तुका हर एक वेळार तुका पीक दितले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आर गॉड जेसू. ऐकला आता ऐकला कितें म्हणला. भुरग्यापणार्थान कितें शिकोवंक जाय. पवित्र पुस्तकां पवित्र पुस्तक भुरग्यापणार्थान आमी आमच्या आतां फुडें तुमी आमकां फुडें उलेड पावला आसतले हांव नकळो पूण आमी भुरगे आसतना पासून पवित्र पुस्तक बायबल आसलो न्ही आसलो आनी आमी सदांच तेर्स करतना आमची भयण आसली आमी आलबेटीन आमच्या भुरसां लागीं मी पवित्र पुस्तक घेवन त्या दिसान तें वाचतालीं. लादीन करतना आमी पवित्र पुस्तक वापरताले पयले पूण मागीर वापरूंक लागले. आतां हें पवित्र पुस्तक आमी भुरगेपणार सावन आयकलोले म्हणून आमकां आयज ताचो बेनिफीट आयला. आतां तुमी तरी जाणटे पिरायेर तुमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळना समजोंक मेळना शिकोवंक मेळना जाल्यार ताचो लाभ काडात फायदो काडात. भुरगेपणार जर तूं पवित्र पुस्तक शिकला जाल्यार तें पवित्र पुस्तक तुका कितें करूंक उपकारता. जेजूचेर बाबाड दवरूंक. आतां जेजूचेर बाबाड दवरता जाल्यार जेजूचेर बाबाड दवरता जाल्यार फकत जेजूचें नांव आयकोन हांव तुजेर बाबाड दवरतले पूण जेजू म्हणटा म्हाका सोमया सोमया म्हणून तुमी उलो मारतात पूण तुमचे काडीज म्हजे जावन पयस आसा म्हणटा तो अर्थ कितें. सोमया सोमया म्हणून उलो मारताय जेजू जेजू म्हणून उलो मारताय पूण तुमचे काडीज म्हजे सावन पयस आसा म्हणटा. जेजू फुड्यान ते येवन थोडो लोक रडटा पासून जायतो रडटा पासून पूण काडीज म्हणटा तो पयस आसा. कित्याक कित्याक पयस आसा म्हणटा तो. काडीज बदलपा नाका. हय तुमी कितें म्हणटाय. हय काडसां मागपाचें उलय सोगलीं सांगाय कित्याक पयस आसा म्हणटा तो. हालेलुया. हालेलुया. आता तुम्ही समज एक बांदी शेताची बांदी एक तयार केली ओके. शेताची बांदी मिशीन घालले लोणणी काढली बरे सायडीन सगल्या वाटेन उदक भरून दवरले आनी घरा एक 2 म्हयन्यांनी शेतान परतून गेली. कितें मेळटा तुमकां. हांवें कितें म्हणलां मिशीन घालून शेत फोडोन जमीन बरी निवड करून उदक सगल्या वाटेन आटावून भरून दवरला आनी घरा येयले आनी 3 म्हयन्यान सुमारे 2 म्हयन्यान सगळें परतून गेली. कितें मेळटा तुमकां. कित्याक काय मेळपा ना. कितें केलो ना. कितें गायलो ना
भिंग आयलो ना म्हणजे कित जाले जमीन आहलो तशी आसा आता ही जमीन आहा आहलो तशी आहा म्हणून भिंग आयलो ना म्हणून आहा आहलो तशीच आहा म्हणून तुम्ही गेल जाल्यार आणि एक थोडे दिस जमीन किती जातली हा तुम्ही काढ उठाय भाजी मारलो दिसले जातले त्या जाग्यार व्हरतले भाव भयणीनो आम्ही निवळ झाल्या उपरांतूय मागण्यात येयल्या उपरांत निवळ झाल्या उपरांत आमची काडीच एक जमीन बरी तयार जाता आमकां पवित्र पुस्तक शिव वर्तमानांत आमकां उडगास करता एक मेडो वतो त्या मनशा वयलो काडल्या उपरांत तो ओरोड्यान गेलो आनी ओरोड्यान गेल्या उपरांत ताका थंय कांयच मेळोंक ना काय मेळोना म्हळ्यार कितें त्या ओरोड्यान जीव आसलोले कांयच ताका रिगो मेळोना देंवसार भाव भयणीनो असले वस्तूंनी जियेना आनी देवूय असले वस्तूंनी जियेना आमकां बायबल पासून सांगता क्लियरली की हांव खंयच्याय मुर्ते भितर रावना देवान आमकां खूद आपणाक जाय तसलें मंदीर बांदून दिलां आनी तें मंदीर जावन आसा रगत मांस आसलोलें तातूंत सर्वेस्पर देव जियेता हालेलुया हालेलुया आनी हो ओरोड्यान गेलो वतो बेजार जाता जाता परतून आसलोच न्ही येवन पडत जाल्यार तुमी ताका कितें मेळटा तें घर बरें झाडलोलें मेळटा निवळ मेळटा आनी तो कितें करता मागीर आनी आपणा बराबर आनी नस्कोर घेवन येता सात आनी आपूण आडको जावन ताच्या भितर रावन तो ठिकाण करता आनी मागीर ताची कितें जाता आदल्या परस पास जाता म्हणटकच आमच्या जिवितांत भाव भयणीनो एक फावटी दुयेंस गेल्या उपरांत भायर सरून गेल्या उपरांत आमी चिंतता त्या दुयेंसांनी आमकां परतून येवपाना येवपाना ते घेवपा जायना ते देवाच्या उतरा बरोबर पूण भेडो वचो परत दुयेंस घेवन येता हालेलुया हालेलुया तेच पासत देवाच्या उतर आमकां सांगता हर वेळार जागृत राव जागृत कशें रावतले ही जमीन सांबाळपाक थांबोन आसतना खुशाल रावंक जाय थांबोन आसतना मागणें करूंक जाय खुशाल रावप म्हळ्यार कितें सैतानाक लचेक घालप कसली परिस्थिती तुज्या जिवितांत आसा खुशाल राव येता तूं खुशाल आसा खुशालपणान देवाक वाखाणटलें दिनवासतलें सगळी खुशालकाये पासत देवाची तुस करतले तेच पासत जे आमी कितें शिकता ते आमच्या काळजान भितर रिगोवंक जाय आनी ते ताची फोडां उदपन जावंक जाय जशी तुवें जमीन तयार करून दवरली आनी तुजो बी जर रोपलो ना जाल्यार तूं मागणें करतना तूं देवाक कशें मागणें करतलें मागणें कशें करतलें देव मागणें कशें आयकता कितकून आयकता कशें आयकता मागणें तेजो म्हाका बरें कर रे म्हळ्यार आयकता देवाचे दूत केन्ना काम करतले सांगायचे या आमकां साम 91 सांगताली तूं खंयच्यान वयशीं जाल्यार तुका राखोव देवान आपल्या दुतांक वाळो दिल्लो आसा ते दूत केन्ना काम करतले मागणें येयले ना भाशेन शिकोवपा येना जाल्यार पासून हिंगासा हिसाब करतना सांगूंक जायना सांगो कित्याक संवसारी मोना प्रमाणे जियेत आसतना तुमची वट त्यो तुमकां वट ताचे वाटेन तुमी वयतात देवा तूं हातीक राव मागीर हांव मागीर आतांच बोले आज सगळे म्हाका संवसाराक वचपाक जाय मागीर जिबले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ओके मागणें म्हळ्यार कितें सादो प्रश्न व्हडले वजाचे मागणें म्हळ्यार कितें प्रश्न सोडलेले सारखे जिवितांत आमकां आमी उलयता तेन्ना आमकां तें उतर आमकां समजणींतल्यान पडोवंक जाय ताका लागून जितू म्हणटा तो तूं म्हाका
सोमिया म्हणून उलो मारताय मारताय ಒಂದು ಬಾವಡ್ತಿ ಉಲ್ ಮಾರ್ನಾಯಿ ಅಲ್ಲಿ ಬಾವಡ್ತಿ आणि ಒಂದು ಬಾವಡ್ತಿ एकच पाशी उल मारतात तुम्ही कॉन्टॅक्ट डिफाईड कित्या तुम्ही दाखवूंक जाय तू वेगळे वेगळे म्हणून तुम्ही दाखवूंक जाय तुझी कामां वेगळी जावंक जाय तुझी कामां लोकांक दिसता तशी जावंक जाय तुझो भावार्थ लोकांक दिसता तशें जावंक जाय तू वेगळे हांव डिफरंट कित्याक देवान म्हाका किंमत फारीक करून या संवसाराच्या नुस्त्याच्या हातांतले नुस्तेपणांतले म्हाका भायर काडला आपले रगत कारून आपल्या पुताच्या रोगतान म्हाका विकतें घेतला किंमत फारीक केल्या देवान तुका आनी म्हाका सोडोवपाक सो हांव त्याच लोकां भाशेन जियेता म्हाका चोरपाची आस आसा म्हाका फुटोवपाची आस आसा म्हाका गाळयो मारपाची आस आसा म्हाका सोर पिवपाक आसा म्हाका फजरेपण करपाक आस आसा म्हाका सगळे तरेचे काजरां डान्स तियात्र सगळें लागताय म्हाका हांव सगळें करता हितून भितर तुका आनी ताचे भितर अंतर कितें आसा प्रेज द लॉर्ड हांव वेळेन हे मनान घालूंक सोदता कित्याक तुमची जागृत जायात आयज वेळ आसा प्राचीत करूंक कालची दिना काय एक दीस नरकाचो उजो देखतलो तेन्ना मागीर कांय वेळ आसना तुजी कुडी तूं कुडीन जिते आसतना तुका वेळ देवान दिल्लो आसा प्राचीत कर मन बदल पातकाची दूख कर ते पातक बाबा फुटून फुटून करूंक येता ते पातकाक फाट कर झूज कर ते पातका कडेन हालेलुया हालेलुया आर्गांची येसू आर्गांची येसू माकडे म्हळ्यार भाव भयणांनो आमचे डायरेक्ट कम्युनिकेशन आमच्या बाबा कडेन आमी ताका संपर्क म्हणटा संपर्क करता आमच्या देवा कडेन कितें देवा तुजें उतर सांगता खंयच्यान हांव वयशी जाल्यार म्हाका राखोवंक तुवें तुज्या दोतांक गुवाळो दिल्लो आसा ते म्हाका राखता सांबाळटा देखून देवा तुका आर्गां दिता वाकणटान दिन वाचता देवा आतां हें मागणें कशें जालें कशें जालें कशें जालें आतां हें मागणें कशें जालें कितकून जालें अशें लोक गिन्यान आयलो उजवाड घाले कळटा सजमता आतां हांवें मागणी करता आसतना कितकीन मागणी केला देवा गेले उतर आतां संवसारी वाटेन आमी संवसारी गव्हर्मेंटाच्या हितून वचत जाल्यार खंयचे एका कारखान्यांत वचत जाल्यार खंय एका हितून हॉस्पिटलांत पासून वचत जाल्यार आमकां कायदे लागता न्ही नियम आसता न्ही कायदे आसता सरकारी कचेरींतूय वेगवेगळे भाशेन कचेरीन कायदे आसात वेगवेगळे डिपार्टमेंटांतूय वेगवेगळे भाशेन कायदे आसात आनी ह्या कायद्या प्रमाणे आमी करता जाल्यार म्हाका कितें जाय तें मागीर मेळटा हूंय ना हूंय मागीर मिस्टेक आहा जाल्यार ती आडोवन उरतात आतां देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवोक आमकां देवाचें उतर सांगता मातयेवाचे सुवर्तमानान 26 30 आनी 3 घडीन देवाचें उतर आमकां सांगता की पयले सोदून काड देवाचें राज पयले सोदून काड देवाचे नेम पयले सोदून काड देवाचे कायदे आसात देवाचे नेम आसात तातूंत भितर पवित्र आत्मा फिरता देवाची आख्खी राजवटी भितर नेमा भितर देवाचे जे स्वर्गावेलो आख्खो स्वर्ग मूव जाता देवाच्या नेमा प्रमाणे स्वर्गावयल्यो आख्ख्यो वस्तू जे देवदूत आसात ते सगळे मूव जाता जेन्ना तूं देवाच्या उतर घेवन मागणी करता आमकां देंवचार काडोकान दवरता बाये तूं तें म्हणाका तूं माग जेजू म्हाका लायन बरें कर म्हूण कित्याक तें खबर आहा तूं पातकान तूं काडोकान आहा म्हूण देंवचार तेच सांगतालो जेजूक सांगतालो हातराचेर हातोर मारेन उडी कर जेजून देवाचें उतर घेयलें बरयल्लें आसा पवित्र पुस्तकान आसा कुणी सुद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं जियेता अशें करून जेजून 3 फावटी पवित्र पुस्तकूच थोड्या मुखार हाडले आनी देवसार कितें जालो हारलो समजता सो प्रेयर इन द स्पिरीट म्हळ्यार आत्म्यान मागणी करप म्हळ्यार देवा तुजें उतर सांगता जेजूच्या गायांनी हांव बरो जाला देवा तुजें उतर सांगता बरयल्लें आसा पवित्र पुस्तकान देवा तुज्या गायांनी हांव बरो जाला हालेलुया हालेलुया आर्गांचें येसू
हालेलुया. हालेलुया. सगळे पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयला, शिकवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक मिठायेर हाडूंक, तांकां देवाक मानता तसले जिविताचे वाटेर फुडें व्हरोंक कितें उपकारता? पवित्र पुस्तक. आतां हें उतर वाचना पयलीं, हे मी रिपीट केला. तुमचें मन तकल्याक गेलां? कितें म्हणलां? आख्या पवित्र पुस्तक कित्यान बरयलां? देवाच्या प्रेरणान. देवाची प्रेरणा दिताली ताका. पवित्र आत्मो सुचयतालो हें उतर बरोवपाक तिका. पवित्र आत्मो तें मत उजवाडायतालो तें उतर बरोवपाक. त्या मनशान बरयलां ना, ताचे सगळे विचार आनी जे कितें ते विधी आसा, ती जाणवाय आसा, ती सगळी पवित्र आत्मो प्रेरणा दितालो तें पवित्र पुस्तक तें उतर बरोवपाक. हालेलुया. आर्गांची चूक कितें बरयलां? चुकी काडूंक, बस शिकवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक मिठायेर हाडूंक, भयणीचो आतां समज अशें ह्या कारणाक देवान बरयलां आनी आमच्या हातीन घातलां. तर जेजू म्हणटा तुमी एकामेकाचो मोग करात. मोग करप म्हणल्यार ती भयणीक त्या बाबाक जाग्यार हाडप, ताका हे पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताच्यो चुक्यो दाखोवप. तेच मोग करून भुरगे लोक देखून करतात, जी पवित्र पुस्तक वाचिना ती पासून मोग करतात. पूण देव मागता तो मोग चुकी काडून दाखोवप. आज कोणाची चूक काडून दाखयली जाल्यार हांव जाणा म्हज्या जिवितान इतले म्हजे काळजाक घाय आहाय, लोकांनी दिल्ले चुकी काडटा आसतना सोत दाखयल्यार सगळ्यांक राग येता. कित्याक सरकार कोण वयतलो? जे सोत मानून जे स्वताक स्वतंत्र जाला तोच मनीस स्वर्गाच्या वैभवान पावतलो. चुकी काडप म्हणल्यार ते भयणीचो मोग करता. म्हाका ते भयणीचे पडला कित्याक चूक कित्याक हांव काडटा? ते भयणीचे म्हाका पडला, ते भयणी हांव मोग करता. कसो मोग करता? म्हाका जेजून सांगला म्हजे भाशेन हांवें तुमचो मोग केला तसो ताचो मोग कर. तुज्या दोळ्या मुखार ती भयण इकरनान वयता, तरी तूं चोयता. कितें पडलं? मागण्यान पयसोन देवाची वाकाणी करता, तूं चुकता. पूण हे तूं जाणा, हे तूं जाणा, पूण म्हाका पडोंक ना, म्हाका नाका तेंचे. ते घराब्यान सैतान भितर विकोन घराब्याचे निसवण जाले. तेन्ना म्हणटा हांव सगळे जाणा आसलोले. तूं देवाचें उतर पाडून जेजूचो मोग करना आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे भाव भयणीचो मोग करता. तातून सांगपाकूय वायट चूक आसा, कितें ताच्या मनान कितें तेजे नदरे मुखार कितें वायट आसा जाल्यार पवित्र पुस्तक घेवन हांवें ताची मोत उजवाडाक हाडूंक जाय. चुकी काडूंक जाय, शिकवण दिवंक जाय. पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताका घोटाय दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गांचे चूक, आर्गांचे चूक. जेन्ना आमी चुकी काडून दाखयता, ते पवित्र पुस्तका प्रमाणे शिकयता जाल्यार तुय वजापा आनी मिलाग्री घडटल्यो. पवित्र आत्मो त्या वेळार मूव जातलो. देवाचो तलवार आज मुळव्याचो आमचे सभे मूव जातलो. कित्याक आमी जाणा जेन्ना तोबियात कुड्डो जाल्लो तेन्ना ताच्या जिविताची कथा आमी वाचल्यार आखी आमकां रोडयता. ताचो धाकटो भुरगो आसलो, ताका तांचे कितें रीण दिल्लें तें हाडूंक वचपाक ताचो बापूय म्हणटा तुका कोण तरी एक देव आज म्हणून पावतलो. आनी खरें म्हळ्यार देवदूत राफायल स्वयं मनशाची कूड घेवन ह्या भुरग्याच्या यात्रेन सांगात करता. आमकां संवसारान देवान आतां असले आज बुडवे आसात ना काम करतात, पूण आमकां देवान जिवे देवदूत दवरले आसात आनी हार एक वेळार तुजे नजर दवरता. ते देवदूतांचो अपमान करताय.
तुझ्या तोंडार सांगता ते देवदूताचे आसने, जिवे देवदूत खूय आसात, आंगात आसात, ते कितें करतात? चाकरी करतात आणि ताका तारण घेवंक जाय, ताका सालवार करून देव ताका पाठवयता, तांच्या आदाराक पाठवयता, बरें तांकां सांगूंक धाडटा, बरी खबर घेवन ते येतात. हालेलुया. आर्गां जेसू, आर्गां जेसू. हालेलुया, हालेलुया. एक तुमकां गोडीक सांगता, बायबलांत आदल्या खोरान सजमल आनी पवित्र पुस्तक कितें बरयलें तें कळ्ळां? सगळें कळ्ळां? सगळी सजमले चुकी काडपाक, शिकवण दिवपाक, लोकांक निटायेर हाडपाक आनी देवाक मानता तसल्या जिविताची वाटेर हाडून हें पवित्र पुस्तक हांवें भुरगेपणासावन शिकूंक जाय. भुरगेपणासावन शिकला ते तुका तारण जोडून पुरतें जातलें. हुशान तारण तुका दिवपाक जायना. हुशान तुजो आत्मो सालार करूंक जायना. आमकां कितें कितें शिकयना, आमकां गुरमाड घुसपा गोंदळाक घालतलेच. चड एकल्यान आपलो आत्मो सालवार करूंक जाय. भाव भयणीनो, देवाक सगळें ताबे आसा, सगळें ताबे आसा, देवा कडेन सगळें जाता, सगळें जाता देवा कडेन. पूण वर्षा पयले मन बदली करिना, तिराचीत करिना जाल्यार देवाक आगोड तुका स्वर्गार घेवपाक. कित्याक ताणें स्वर्ग दवरला तशी फेरणूय तयार आसा. आनी हेचोच चोजन, हेचो विस्नूक आमचे लागीं आसा. कित्याक तुका देवान स्वतंत्र उचला, तुका फ्रीडम दिल्लें आसा, तुका जाय तें करूंक जाता. देव तुका कांयच म्हणचो ना. पूण हर एक वेळार तुयची ना भयण, तुयचो ना भाव तुका करेक्शन करतलो. भयणी तूं पातकांची येता, तूं चोय, चुकीच्या रस्त्यार आसा, निटायेर ये. तेन्ना हो आवाज आयकून घे देवाचो म्हणून. हो आंज बडवो तुका देवान धाडलेलो. हर एक वेळार तुजे नदर दवरता तो देवाचो दूत. त्या दुतान तुका, त्या दुताक तुवें पयस दवरलो, तुज्या जिवितान मागीर कांय बरें फळ जावचें ना. आडकुळ्याचे दोंगर येयत रावतले आनी तुजें जिवीत वादोडाक सापडत रावतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो एक घडणी तुमकां सांगता, बायबलान आदल्या खोरारांत आमकां एक राजा मेळटा. तुम्ही जाणा न्ही, एक राजा किंग आबा म्हण न्ही, आयकलां? आबा सारकें? अब्राम किंग आबा म्हण एक राजा आसा. तो कोणाक राजा जालो? इस्रायलाचो राजा. तो एक अन्य जाती म्हळ्यार दुसऱ्या धर्माच्या, दुसऱ्या जातीतल्या एका चेडवा कडेन तो लग्न जालो. दुसऱ्या जातीच्या चेडवा कडेन इजाबेल म्हणटाली ताची घरकान्तीची बायल, तिचे लागीं तो लग्न जालो. हो राजा इस्रायलीचो राजा, इस्रायल क्रिस्ती परजेचो राजा. खंयच्या चेडवा कडेन काजर जालो? जे देवाची ओळख ना, कांयच ना, इस्रायलाचे कांय कम्युनिकेशन ना, कांयच ताका क्रिस्ती धर्माची कांय शिकवण ना, क्रिस्ती जेजूची कांय ओळख ना, असले जातीच्या चेडवा लागीं तो काजार जालो. आनी काजार जाल्या उपरांत मागीर कितें घडलें? हालेलुया. ती बायल बरी आहली? बायल बरी आहलो ती? आयकला केन्नाय? ते चेडवाक बायलेक इतलो राग येतालो, मर्डर पासून ताणें केले. एलायजा देखून मारपाक प्लॅन केलो. म्हाका तें गरजेचें न्ही, पूण हांव सांगूंक सोदता तें हें, एका मनशा भितर जरी तर एक मनशा भितर देवसार आहा, म्हूण केन्ना कळटा त्या मनशाक इतलो राग येता, तो मनीस सारको विजून सोडटा मनशाक. इतलो ताका राग येता, ताचे भितर कंट्रोल जायना. आनी अशें जिजाबेल आहलें तेचे कडेन, तेचे भितर अशेंच इतलो ताका राग येतालो. आतां ह्या मनशान, हो क्रिस्ती राजान, इस्रायलाच्या राजान एका दुसऱ्या चेडवा लागीं
काजार केले आणि ताणे मागीर सगळे आपले देव हाडून इस्रायलान बोलले आणि हो राजा आता त्याच्या इशाराचेर चलता मुर्त्या देव आणि केसो देव कितले कितले देव ताणे मुर्त्यो हाडून बसल्यो आणि इस्रायलाच्या देवाचेर विसर पडलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. या जिजाबेलान सगळे आपले मुर्त्याच्या देवाक घुसोवक तयार केले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एक आता आम्ही देवाचे उतर ऐकत आहोत. आम्ही इस्रायल जातो. इस्रायल म्हळ्यार आमचे मन, आमचे काडीज रोसनार देवा लागीं आसा. आम्ही कन्वर्ट जाल्ली वर्सां त्या मुर्त्या देवांतले इतुले तितुले भायर सरोन आम्ही एका जेजू क्रिस्त आमचो मदेस्ती आणि या जेजू क्रिस्ता वरवीं आम्ही सुर्गीच्या बापाक आराधन करता, बापाक दिनवास नांवाक घालता. जेजू मदेस्ती आमचो, आमकां स्वर्गार पावयतली वाट जेजू. जेजू मोदें धरून जेजू भितरल्यान जेजून म्हणलें कोण बापाशी पावचो ना म्हजे मेरेन, कित्याक सोत वाट आणि जिवीत हांवूच. आणि या मळबाक आला देवान आनी कोणाकूय दुसरें नांव दिलो ना. आमी हे नांवान उल मारून आमकां सोडवण सोडपाक एकूच नांव दिलां, तें म्हळ्यार जेजू. आणि जेजू जावन आसा मदेस्ती बापा मदें आनी पोरशे मदें. आमी पोरसा मन बंदी करून आमी सुर्गीच्या राज्याक वचोंक जेजूंतल्यान वचोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आता हे इजाबेल आहले तेका एकदम राग येतालो. तेचे भितर डेमोनिक फोर्स आसलो, इवल स्पिरीट आहले. कितले मेडे होते आहले की सगळे ते पॉजेस जाल्ले, आख्खे पॉजेस जाल्ले. आता एक मनीस पॉजेस जाला म्हणून आमकां केन्ना कळटा, त्या मनशा भितर आमी पळयता बाबडो जेन्ना आमी एक मनीस एका एक दादलो एक बायल एक चेडूं बरें ना जालें, दुयेंत पडले आनी ताका डॉक्टरागे व्हेले आनी डॉक्टरागे व्हरोन ताका टेस्ट केल्यार ताच्या रगतान भितर कांयच मेळना. ताच्या रगतान कितें मेळ्ळो ना, कांयच मेळ्ळो ना. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येतात. पूण हे मनीस दुयेंत आसा. कित्याक लागून अशें घडटा? बरें ना म्हणून दोतोरा वयले सगळे टेस्ट केले, रगताचे टेस्ट केले, रगतान टेस्ट केले, ताका रगतान सगळे ताचे रिपोर्ट कितें मेळटा, नॉर्मल मेळटा. पूण ते दुयेंत आसा. कित्याक लागून? हालेलुया, हालेलुया. आर्कांचीसू तुमकां जाला केन्ना अशें करून रिपोर्ट सगळे नॉर्मल मेळटा, पूण तरी आसतना मनशाची भलायकी उबी जायना. कित्याक लागून ते? सगळी पिडा आमची कुडीकूच आसना. कुडी भितर पिडा आहा ती रगतान टेस्ट केल्या उपरांत ती कुडीची पिडा दोतोरांक सांपडटा. पूण इवल पॉजेस जाता मनीस, सैतानाची पिडा आसता, सैतान ओतम्याची पिडा, जी ओतमे घेवन येतात पिडा. वेगवेगळे ओतमे तुम्ही जाणा न्ही. एक कडेन जेजू पोलतोड काडून त्या एका गांवांत वयता, थंयसर एका मनशाचेर 6,000 मेडे ओतमे आहले. डेमोनिक फोर्स ताका इतले कोश्टायताले. जेजू थंय वचोन उबो आसा, तूं ते म्हणटाय तूं कित्याक येयला, आमचो वेळ पावच्या आदी तूं आमचो भस्म करूं येयला. हे मेडे ओतमे ह्यो जेजूक वडकोताले. तूं आमकां भायर घातलेलो तो कितें म्हणटा, तूं आया ते आमकां ते दुकरान तरी वचोंक जाय. आनी दुकराची हेड कितलो आहलो दुकराचो? 2,000. ओतमे कितलो आहले? 2,000 मेडे ओतमे ताचे भितर आसले. खूब कोश्टायताले ताका ही ओतम्याची पिडा. तर सगळ्यान मानल्यार कितें कोण मानल्या तो पूर्ण आहलो. की जेजू ताका बरें करता. हे मेडे ओतमे मागताय आमकां दुकरां येयना काय? कित्याक दुकरां येयना कित्याक आहलें? रगत मांस आहलें. ताका लागून ते कितें रिकताय दुकराच्या भितर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या भितर रगत मांस आसा आनी हे देवसार जेन्ना आमी ताका अधिकार दिता तेन्ना आमचेर अटॅक करपाक येता. ताका लागून जेजू सांगला सगळे वेळार जागृत राव, तयार राव, थांबून आसतना मागणी कर, खुशाल राव.
खुशाल रावून थांबून असताना मागणे कर. पिढी येत असो धुई येत असो खुशाल रावून मागणे कर. संसाराचे सगळे त्याचे मांडणे आसा ते सगळे ताचे विस्कटून वयतल्यो आणि तू निघून बरें जातले कित्याक देवान ऑलरेडी तुका आपल्या गायांनी बरें केल्लें आसा. ही अतिम्याची पिडा जेन्ना आमच्या भितर रिगता तेन्ना तो टेस्ट करता तो आत्मो भायर रावता. परतून टेस्ट करून बरें जालें म्हणटकीर आनी परतून फुडें पिडा घेवन येता. प्रेज द लॉर्ड. हेच पासत असल्या मनशाक चड गरज आसा जेजूची. हालेलुया हालेलुया. सो ह्या वेळार आमी मन बदली करूया, पातकाची तूप करूया आणि सगळ्या वेळार थांबनासतना देवा कडेन मागणे चालू करूया. आज पिराची कर, फाल्यां रावं नाका. तुज्या पातकाक दूख दवर, भोगसणे माग, सर्वेस कर देव मेल्ल्याक न्हय जिवी जावंक आशेतात तांकां सुटका दिवं हे पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याच्या रुपान आसा. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू लॉर्ड. आमेन.